हालेलुया, हालेलुया. पूण तुवें कितें करूंक जाय तें आतां जुजे आमकां सांगता. वांटो 20%. जी पीक जातली 7 वर्सां ताचो 5वो वांटो तुवें कुशीन काडपाक जाय. एक इकॉनॉमिक सोल्युशन जुजे हे राजाक दिता. हालेलुया, हालेलुया. 5वो वांटो, 5वो वांटो. सेव एंड इन्वेस्ट. सेव एंड इन्वेस्ट. हो कायदो जे कोण पाळटात ते जाणात. आज पेन्शनाचो कायदो चलता कित्याक ही आसा इकमोत जुजेची. हालेलुया. आयज जुजेच्या ताळ्याक काम दिलो देखून हे पेन्शन काय बरें चलता. आणि हे भाशेन हे पेन्शन केला की डायरेक्टली तुझ्या सॅलरींतल्यान काट जावपाक. तुका वचोन जर भरपाक पयशे दिले कितले फावटी तूं पयशे भरचो ना ते तूं आनी हांव जाणा. तूं वेता म्हणसर तुजे पयशे उरप ना उरप ते तुज्याक सांगपाक जायना. पूण ही मोत ही जुजेची. हालेलुया. आणि ताचो फायदो जेन्ना तुज्या जिवितांनी 7 वर्सां येतली लाचारपणाची, उणेपणाची, जेन्ना तुजी ताकद विरोध येतले तेन्ना तुका ह्या उपोर 7 वर्सांचो तुवें सांबाळलेलो देखून ताचो तुका फायदो जातलो. हालेलुया, हालेलुया. पळय, देवान आमकां बी दिला आनी उंडो दिला. उंडो फाल्यां दवरपूय सारकें न्हू, तो कुसतलो. आनी पी फाल्यांचें आयजूय हायल्यार फायद्याचें न्हू, कित्याक फाल्यां तुका कांय उरचें ना. तुका बॅलन्स करपाक कळपाक जाय. हालेलुया. उंडो खावपाक पूण पी फुडाराक रोवपाक. प्रेज द लॉर्ड. हे भाशेन तूं जर करीत जाल्यार आतांय तूं खुशाल आसतलो आनी फुडाराकूय तूं खुशाल आसतलो. पूण नेणारपणाक लागून तूं फाल्यांचें बी खाय नाका. फाल्यां तूं उपाशी पडटलो. फाल्यां तूं उपाशी पडटलो. आयज जायते जाण इतले पुजावन दवरला आनी आपल्या जिवितान एक भिकाऱ्या भाशेन ते जियेतात. आनी फाल्यां जेन्ना तो मरोन वेता तेन्ना सगळे भायर सरता. कितलेशे धन दौलत ताचे जे आसली आनी ते धन दौलतीक आयज भुरगे झगडटात. तुका कळपाक जाय बॅलन्स करपाक. तुजे जिवितान तूं खुशाल राव आनी दुसऱ्याकूय तूं खुशाल जावपाक तूं सांबाळून दवर. हालेलुया. बेश्टो देव दितलो म्हूण तुमी हे कायद्याक नेगार वचो नाकात. हो कायदो जोजोफाक देवान उगडापो केल्लो कायदो. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. पळय, जुजे खबर नासली तो कालूच भरपणीक आसलो. आनी ह्याच वेळार आयज तो एका मनादीक जाग्यार पावतलो ताका खबर नासली. तुजो फुडार तुका जरी खबर ना. पूण जें तूं बी भोगता, तुका कडेन दूख जाता, तुका कडेन रोडो घेता तें भोगता आसतना, पूण तरी आसतना तूं भोग. कित्याक भोगलोय बी फाल्यां तुका खुशालकाय आनी संतोष तुका उत्पन्न करतलो. हालेलुया, हालेलुया. ते बोनकोणी ताच्या सांगाताक जायते जाण आसले. तांकां जर खबर आसली जाल्यार फाल्यां तो प्रायम मिनिस्टर जावपा आसा जाल्यार ते कितें करतले आसले खबर आसा? जुसे यो आमी तुजे पासून मागता, आमी तुजे पासून मागताय. फाल्यां तूं प्रायम मिनिस्टर जावपा आसा.
त्या दोन हांव थिंगा उरपाना, आमकांय तूं भायर काडटलो. पूण हो काळ कोणाकूच खबर आसना. देवाचो काळ तो. प्रेज द लॉर्ड. आनी तो काळ सगळ्याच्या जिवितान येता. जशें घडयाळ घुंवता आनी त्या वेळार ते पावता, तेच भाशेन तुजे जिवितान तो काळ येतलो. पूण तो काळ तुका चुकलो जाल्यार घडये तुका 10 वर्सां वसोन तो वेळ तुज्या जिवितान परत येवपाक. देखून जेन्ना येता तूं तयार राव. तूं तयार राव. केन्ना तुज्या जिविताचो पट्टो उक्तो जातलो तो तूं नाका. तुका जाय त्यो कोणे खुणां दिसतात खऱ्यो, पूण तो एक्झॅक्ट टायम तूं नकळो. हालेलुया. थँक यू जीजस. सुजे काल बोलकोणी लाचार आसलो, पूण आयज अकस्मात तो प्रायम मिनिस्टर जाता. आनी पळय राजा कसलो अधिकार ताका दिता. हालेलुया. हालेलुया. आख्खे इजिप्ता वयर फारोवान ताका राजपाल नेमलो. आनी फारोवा असो हुकूम सोडटा, पळय फकत तो सोदरे खातीर हांव राजा, पूण सगळो राजकारभार चलयतलो, सगळो अधिकार हांव तुका दिता. फकत कितें दाखयता तें जाणा जाल्यार पुरो न्ही. फकत तें काळ तुज्या जिवितान येतले हें जाणा जाल्यार पुरो न्ही. कितें करचें तें जाणा जावन चड गरजेचें. फारोवान फकत तें सोपन उगडापे केलें म्हूण ताका तें पोजिशन मेळोंक ना, पूण ते काळांत कितें करचें तें ताणें सुटावो दिलो. देखून तो महान जागो ताका मेळ्ळो. आमचेय जिवितान आमी आमकांच तयार करपाक जाय. कोणूच तुजेशी येवपाना जर तूं ताका सुटावो दिवपाक शकना. आमी सुटावो दिवपी हातयारां जावपाक जाय. ती करपाक आमचेर आमी घेवपाक जाय. आमी देवा कडेन मागपाक जाय. आमकां हातयारां करपाक सुटावे दिवपाचे. हालेलुया. हालेलुया. आयज जर तुका कोणूच जर पळयना, आयज जर तुका कोणूच जर वळखना, तुजेची सुटावो ना देखून. हालेलुया. कोण मनशांनी फकत तुका पळयोनूच मनीस तुजेशी येवपाना, पूण तुजेशी जर सुटावो आसा ती गजाल सगळ्याक पावयतली आनी ती गजाल लोकांक ओडून तुजेशी हाडटली. संवसाराचे शिमेतान म्हणटा सिबा राणी सोलोमनाची जाणवाय आयकोन ती सोलोमनाशी आयली. सोलोमनाक ती वळखन आसली, पूण ताची जाणवायची किर्ती संवसाराचे शिमे पर्यंत पावली. हालेलुया. मनीस कडेन तुका तोंडान वळखोचें ना, पूण तुजे तयारी जर तुवें केल्या, तुजी गजाल इतले संवसाराक शिवरतली की मनीस तुका गजालेक आयकोन तुका वळखतले. जेन्ना म्हाका कामाचो हाडलो, हालेलुया, म्हाका टर्मिनेट केलो, कोणूच नकळो आसले. देवान थोड्यांक उजार केले म्हाका परत कामाक घेवपाक, आनी म्हाका परत कामाक घेतलो 17 दिसांनी. आनी देवाक आर्ग 17 दिसांचोय पगार म्हाका दिलो. पूण तें जाले उपरांत आल्फ्रेड म्हणटा तो कोण गाय म्हूण पळयो. जायते जाणां आमच्या लायनीर येताले आनी म्हाका भेटताले. ते म्हाका वळखो नासले, पूण जें कितें घडलां ते घडणेक लागून कोण तो आल्फ्रेड म्हणलो जाका काडलो ताका परत घेतलो. काडलो ताका वालोर ना, परत घेतलो ताका वालोर आसा.
ते तुका पुरो. कित्याक एक मनीस पासून तुका जर लायक करता, तो जर आसा आनी तो जर मनान एक जाग्यार आसा जाल्यार जोसेफा भाशेन एकलोच मनीस तुका पुरो ते जुडयेर पावोवपाक. देखून कोण कितें म्हणटा ताचेर तुजें लक्ष लायनाका. तुज्यो बऱ्यो कन्यो तूं करीत वच, करीत वच, करीत वच. त्यो कोणाक तरी उजार करतलो तुज्यो कन्यो पळोवन आनी ते कोणाक ते उजवाड तेन्ना बांदतलो मनीस तुका वळखतलो आनी ते देवाक महिमा दिवपाक पावतलो. हालेलुया, हालेलुया. निराशी जायनाका. कोण कितें म्हणटा निराशी जायनाका. जेजू कोटयो म्हणटाले, पातकी म्हणटाले, बेबदेसांक आतां भोंवता म्हणटाले आनी जेजू आयकोन आयकोन आसतलो सारको करतलो. कित्याक तो आपलें मिशन जाणा आसलो बापाची खोशी करून. हालेलुया. I have to work the works of him who sent me while it is day. दीस आसतना, उजवाड आसतना म्हाका धाडला ताच्यो कोंड्यो करूंक, ताची खुशी करूंक हांवें जावी. काळोख येतलो तेन्ना कोणाच्यान वावर करपाक जावपाना. तुज्या जिवितान एक दीस काळोख येतलो, तूं वचोंक जातलो. वचोन वचा जिविताचो कायदो तुका बोळ आसचेना. पूण जेन्ना तुका बोळ आसा तेन्ना तूं देवाची कामां कर. जेन्ना तुका बोळ आसा तेन्ना तूं समाजाची कामां कर. कित्याक एक दीस येतलो जेन्ना कोणाच्यान वावर करपाक जावपाना. पूण जे तुवें वावर केल्ले ते तुका फायद्याचे पडटले आनी ते वावर केल्लो देखून तुजें नांव ह्या संवसारान उरतलें. हालेलुया. हांव सदांच हांगा पासून हांवें उठलां. हांव आयला खरो पूण साद्या मनशा भाशेन हांव वेचोना. म्हजें नांव हांगा दवरूनच हांव वेतलो. हो तुजो आनी म्हजो आवलो जावपाक जाय. बेश्टोच देव नांव दवरिना. तुजें जो कोण आपलो जीव झरोयता तो आपलो जीव सांबाळटा. जो आपलो जीव झरोयता तो आपलो जीव सांबाळटा. आनी एक व्हड देख आमकां फेस्त आतां करपाचें आसा. व्हडे कशे भाशेन एक उतरान ताचें जिवीत बदल्लें आनी जे संवसाराचें मन आसलें महान जाग्यार पावपाक ते आत्मीक वाठारांत देवान ताचें नांव राखलें. की तो सदांच म्हणटालो म्हजें नांव सगळ्याच्या तोंडार आसचें. जेन्ना तो संवसारी मनाचो आसलो म्हजें नांव आनी तें नांव खरेंच देवान सगळ्याच्या तोंडार आयज ताका वळखता. जगांतल्या शिमे पर्यंत सगळो लोक ताका वळखता. आख्खो संवसार जोडीत आनी तुजो आत्मो इबाडी जाल्यार तुका कसलो फायदो. आख्खो संवसार जोडीत पूण तुजो आत्मो इबाड गेल्यार तुका कसलो फायदो. आयज आमी देवा करूया. ते झुजे भाशेन जें कितें देवान म्हजे भितर गुण घातला तो आमी ओपीत या, ओपीत या, ओपीत या. हालेलुया. कशे भाशेन आमकां दार उगडटा तें आमी पळोवया. हे महान जाग्यार पावपाचें दार उगडटा तें आमी पळोवया. इतिहासाचें पुस्तक आमी वाचुया आनी थंय कशे भाशेन पयलेच 2 वळ आमी वाचुया. हालेलुया. पवित्र आत्मो गडबड्याक घेवन येता तें आमी वाचुया. 2 आदिस्वळ इतिहासाचें पुस्तक कशें घडटा. तुजें दार कशें उक्तें जाता अकस्मात एंड सडनली. तुका खबर ना तो वेळ पूण तूं जेन्ना तयारी करता तेन्ना तुजी तयारी जर जाली जाल्यार अकस्मात तुका खबर पासून आसची ना. हो तो वेळ म्हूण तुका उबारपाचो, हो तो वेळ म्हूण तुका त्या महान जाग्यार पावपाचो. पूण तयारी करात. हालेलुया. हे वेळार आमी सगळीं जाणां उबी रावया आनी कशे भाशेन झणझणीत वाऱ्या सारको एक आवाज आयकोंक आयलो. स्वर्गांतल्यान एक आवाज आयकोंक आयलो आनी आख्खें घर त्या आवाजान भरलें. आनी उज्याच्यो म्हज्यो जिबो तांकां दिश्टी पडल्यो, त्यो फाटल्यो आनी एकल्याचेर त्यो बसल्यो आनी त्या पवित्र आत्म्यान भरले. आनी त्या पवित्र आत्म्यान ते भरले. तांकां बळ मेळ्ळें, तांकां शक्ती
संवसाराच्या शिमे बोडयान ते जेजूचे घोवाय जाले. हेच ते बोड ह्या वेळार आमी घेवपाक देव आमकां आपयता. मागुया आमकां कृपा ह्या तयारेच्या वेळार सोडी नासतना बरें ते करपाक, थको नासतना बरें ते करपाक ह्या वेळार आमी कृपा मागुया देवाची. कित्याक अकस्मात जेन्ना देव तुका दारां उगडटलो तो सुयेग तुका चुकोना जावपाक देव आयज तुका आनी म्हाका आपयता. मागुया सगळीं जाणां कृपा त्या देवाची विचित्र भाशेन आमी मागुया. ह्या तयारेच्या काळार तयारी करता आसतना थको नासतना तयारी करपाक, थको नासतना बरें ते करपाक, सोडिना जावपाक. Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. आयज त्या वेळार देवान आमकां महान जाग्यार पावपाच्या प्रवासान देवान आमकां गेल्यार आनी कशे भाशेन काळाचो फायदो घेवंक जाय त्या देवान आमकां शिकयला. कित्याक हे महान जाग्यार पावपाचो काळ सगळ्याचे पळय नासतना म्हूण तुजी तयारी आसूं ओ नासूं ताचे पासत तूं मागणें करूं